बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वर तुमचे सोबे आसो. भाऊ बहिणी दान भेटूंक आम्ही आयते जात असताना प्रत्येक जाऊन आमकांस सुम्याक आम्ही समर्पया फुडल्या दिसांनी प्रत्येक जाऊन या प्राजिताच्या काळार ताच्या संबंधांत रावूंक तो आमकां आपोवणें दिता. त्याच्या संबंधांत रावूंक तोच सुमी आमकां बोल दिता. असले जिबे जिवंक आमकां हर एकल्याक प्रेरण दिवन दी आदार दिवन दी म्हूण मागया. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या बापा आत्मीक दुस्मणा लागी झूज झूज करच्याक आमच्यो वायट वंदोवणी आमी दमोवन दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीत काळाची दणवण आमी आज सुरू करता. ती शेवट पर्यंत भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दे. आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजान आमकां जैतेवंत कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सुवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जोएल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप सरेस्वर म्हणटा, उपास करून रुदार करून उस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजे सरशी परतून येया. तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां. सरेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया, कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोसणीकायनी दयेन भरलेलो आनी केस लावचे विशीं तो सुरसुरता. कोण जाणा तो आपलें मन बदलीत सुरसुरात आनी आपल्या फाटल्यान एक आशिर्वाद सोडून वसात. तेन्ना तुमी सरेस्परा तुमच्या देवाक अन्नबलियो आनी पिवानार्पणां भेटोवंक शकतल्यात. सियोनांत एक तुथुरी वाजया, एक उपास परगट करा, एक संभ्रमीक जमत आपया, लोकांक एकठांय करा. एक पवीस सभा जमया, मालगड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक जमो करा. दुदाच्या बाळका भुरग्यांक नवरो आपलें कूड सोडूं आनी व्हंकल आपलो पलंग दर मंटप आनी विधी मदें ह्या जाग्यांनी मरियना मनयारी रुदन करूं आनी म्हणू सरेस्परा तुज्या पोरजेची दया कर. तुज्या दैजांक केण्यांक पात्र जावंक दिनाका. राष्ट्रां ताज्यो खेबडायो करिना जावं, तांचो देव खंय आसा अशें म्हणून राष्ट्राक कित्याक कारण दिवचें. तेन्ना सरेस्पर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणे आपले पोरजेची काकूट केली. देवाचे उतारये. आमी पत्की सोम्या तुजी काकळूत मगतां. पत्की सोम्या तुजी काकळूत मगतां. काकुळदारा देवा काकळूत मोजी कर. बोकोन वोळ्या देवा गुण्या विसर.
अपराध मोचे दून काड नितळ माका कर पत्का मोजी बगस गोपांत माका दर आमी पत्की सोम्या तुझी अकृत माका गुण्या मोसो आता ओळखो नाव घेता पताक मोजे सदा मोजे मुखारेता माका तुझे मुखलो कानुडै नाका तुझो पवित्रोत्मो तो कान सोडी नाका आमी पातकी सोम्या तुझी काकलूत मागता नितळ काळीस देवा रस मोजे भीतर आणि मोजे एक दृढ मनासक सोडवणे सो संतोष बोगुं माका कर परगर्तलो सगळ्यान तू मोन सोडवंदार आमी पातकी सोम्या तुझी काकलूट माता आमी पातकी सोम्या तुझी काकलूट माता साम पावलून कोरीन घरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसाप भावां भयणीनो तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता देवा लागीं राजी जाया पातकाचे कत्नांतलेल्याक देवान आमचे पसत पातकाचे बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितिवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली देवाच्या कामांत ताचे सहवावरडी जाल्ले आमी हे परी तुमकां उलो दिता देवातावन तुमी घेतल्या ती कृपा व्यर्थ करून घेनाकात कित्याक ताणेंच अशें म्हणा आयन काळार हांवें तुजें मागणें आयकलें सोडवणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो होस्स तो आयन काळ होस्स तो सोडवणेचो दीस देवाचें उतार हें वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परिंद्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परिंद्राया आज तुमची काळजा दारून करी नाका मगा सर्वेस पोरासो ताळो ऐकया वंदन तुका क्रिस्ता महिने बरी वंदन तुका क्रिस्ता महिमे परित्राया सर्वेस्व तुमचे सवे असो तुमच्या सवे असो सामात्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ अर्थ महिमा तुकाय सोम्या जेजू आपल्या आशिसांक म्हणालो तुमच्यो भक्तीच्यो कर्ण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो फळांच्या खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया ना जाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापाच्यो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाब आसो ना देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान खोंब वसयनाका कापाटी शिनोगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतान शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळसो मेळोन जाला पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं अशें तुजें दान धर्म घुठान जावं आनी घुठान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो तुमी मागतना कापाटे सारकी जायनाकात
आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर शिनोगोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोणशांनी उबे रावणो मागोवंक तांकां सड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तसो प्रतिफळ येदोळसो मेळोनतला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग धार धंप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं तुवें घुठान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय खापाट्यां बरी मुखां भावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हणून लोकांक दाखोवंक आपलें सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळसो मेळोन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक थेल माख, तुज्या मुखामोळ धू, आनी अशें तूं उपास करताय म्हणून गुप्ती आसल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना. जावं तुवें गुठान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्त. क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, दितुचीक वर्सांत वेगवेगळे काळ आसात. आदवेंदाचो काळ, सादो काळ, आनी हो जावन आसा प्राचीत काळ. हर एक काळ आमकां जेजूच्या जिविता विशांत नियाळ करूंक आपण दिता आसतना त्या जेजूचें जिवीत आनी आमचें जिवीत सांगाता व्हरून पळोवंक आपण दितात. आनी प्राचीत काळार जेजूच्या जिविताचें खंयची घडीत आमी नियाळटांव, ताचें कश्ट, मरण आनी जिवनपण. देखून हो प्राचीत काळ जावन आसा हो वर्तो मिस्तेर नियाळचो काळ. आनी हो सगळो नियाळ ह्याच संभ्रमान सोमता. सोम्याचें कश्ट, मरण आनी जिवनपण त्या संभ्रमांत ते सोमता. ती जावन आसा पास्क परब. आनी ह्या परबेक तयारी जावन हो प्राचीत काळ आसा. आनी ह्या प्राचीत काळार पवी सभा आमकां कितें करूंक आपोवणे दिता, तीन संगती आदारूंक आपोवणे दिता. तें आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें. पयलें मागणें उपास आनी दान धर्म, प्रेयर, फास्टींग एन्ड आर्म्स गिवींग. ह्यो तिनूय संगती आमकां कितें शिकयतात? ह्यो तिनूय संगती आमकां देवाच्या संबंदांत उरोवंक शिकयतात. 40 दीस मोयजेन करशिले देवाच्या संबंदान, 40 दीस एलिया प्रवादीन करशिले देवाच्या संबंदान. आनी शुभ आमी नव्या सुरल्यान वाचता, जेजून 40 दीस मागण्यान करशिले म्हळ्यार देवाच्या संबंदान करशिले. तर प्राचीत काळ आमकां पयलें आपोवणे दिता त्या देवाच्या संबंदांत रावच्याक. त्या देवाच्या संबंदांत रावंक पयली वाट खंयची? मागणें. मागणेंच जावन आसा त्या देवाच्या संबंदांत रावची एक वर्ती वाट. आनी ताच्या संबंदांत रावो जाय जाल्यार तितलें सुलभ ना. त्या देखून उपवास कर. आनी शब्द म्हणयेत सॅक्रिफीस कर. खंयच्या संगतीनी सकाळ उपास करीत जाय? साहित्य संगतीनी उपास करूंक आसा. मागणें करीत जाय जाल्यार जावं पुरो कुडीची थोडी दंडोवणी. कित्याक पयलें आमकां कुडूच मागणें करूंक एक अडकळ म्हणयेत. दुसऱ्यान सॅक्रिफीस कर. बापू साहेब साहित्य संगती दिता, कितें सकट संगती जावन, खंयचे सकट संगती जावन आमी सॅक्रिफीस करयेत गे म्हणून. जें कितें सकट म्हाका देवाच्या संबंदांत रावूंक सोडिना त्यो संगती हांवें सॅक्रिफीस करूंक आसा. बींग कॉन्शियस ऑफ दोज थिंग्स वीच ट्रबल मी. जावं पुरो विविध संगती आसात, विविध वायट वडण्यो आसात, जावं पुरो वायट सवयो आसात. ह्या विविध रितीच्यो संगती त्यो म्हाका देवाच्या संबंदांत रावूंक सोडिनात. केदळा त्यो हांव सॅक्रिफीस करतां, मागणी करूंक जाता. केदळा मागण्यांत हांव आसा देवाच्या संबंदांत आसा. आनी हाचे इफेक्ट कितें? ह्या दोन संगती, मागणें आनी उपास वा सॅक्रिफीस, असो इफेक्ट हाचे रिजल्ट म्हणटात, फलितांश कितें तें जावन आसा दान धर्म. केदळा हांव देवाच्या संबंदांत आसा तेदळा म्हाका अनेकल्याची गरज समजता. हांव पेल्याक पळोवंक शकता. आनी केदळा हांव देवाच्या संबंद आसा तेदळा हांव जाणा जाता कितलें सक्कड म्हाका देवान दिलां आनी बरोवन वमतोच्या मापान दिलां, सर्तीकस्त दिलां. आनी तें म्हाका गरजेचें न्हय म्हणून भोगता. केदळा हांव देवाच्या संबंद दिता. ताचे संगी आसतना त्या उजवाडान हांव म्हजें जिवीत पळयतां. ह्यो सगळ्यो संगती म्हाका गरज नात. त्या देखून भाऊ भयणी तेदळा मात्र दान धर्म साध्य जाता.
संतोषान करूंक साध्य जाता. तर ह्यो तीन संगती आदारूंक ह्या प्राजिताच्या काळार पवित्र सभा आमकां उलो दिता. तर हर एक रितीन पळया सांप्रो मागणे करताना दोन संगती आसात. खंयच्यान चड संतोष उरल्ल्यान दिवचे उरल्लें दिवचें गे या उरोवन दिवचें. खंयच्यान चड संतोष उरल्लें दिवचें गे या उरोवन दिवचें. आ खंयच्यान चड संतोष उरोवन न्ही गी तांतू सॅक्रिफीस आसा. मागणें करी जी जाल्यार कांय काम ना म्हणून मागणें करचें न्ही. जर सकळ राटावळी मध्ये वेळ सॅक्रिफीस करन तो उरोवन सोमिया सांगात आकर्षित हांव जाल्यार त्या मागण्यांक संतोष आसा. जावं पुरो आमी सॅक्रिफीस करता आसतना तातूंत साहित्यें उरोवंक आसा. जावं पुरो आमच्या गरज आसच म्हूण वखता थीक सांगचें सोमिया सांगता सांगा त्या संबंदान रावचे खातीर. आनी तिसऱ्यान दान धर्म करतना म्हजे लागीं आसा उरुल्ल्यांतले दिवचे न्ही. हें गरजे भायर म्हूण भोगता पूण म्हाका गरज म्हूण भोगता तें हांव दिवं मुखार सरता. हें जावन आसा दान धर्म. भाव भयणीनो ह्यो तीन संगती ह्या प्राजिताचे काळार आमी आदारतना हर एकल्यान आमी वैयक्तीक रितीन इसारूंक जाय. ह्यो तीन संगती ह्या 40 दिसांनी आमी कशें पाळयेत. मागणें उपास आनी दान धर्म आनी हें केल्ल्या बरी बेश्टें करच्या खातीर न्ही. ह्यो संगती म्हाका देवा लागी येवंक एक साधन जायसे. ह्यो संगती म्हाका देवा लागी येवंक हर एका दिसा प्रेरण दिसय. आनी तेदळ मात्र ह्या प्राजिताच्या काळाक अर्थ येता. आनी सांगतच आमी हो प्राजित काळ ह्या रितीन संभ्रमतना पास्क परब संभ्रमतना ते निमाणे पास्क परबेचो वांटो जावन आसा जेजूचें जिवनपण. आनी तो जिवनपणाचो संतोष आमकां हर एक लेगीत फावो जातलो. जिवन जालो जेजू ताचो सांगात आमकां दिता. तर प्राजित काळा ताचो सांगात आमी भोगलो जाल्यार आमकां ताचे जिवनपणाची परब संभ्रमतना तो सांगात सडीत मापान भोगूंक फावो जातलें. आतां गोबराचेर आशीर्वाद उबी रावा. बाबा भयणीनो प्राजीत करून आमचे जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबर घालूंक वेता. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन मागुया. देव आमच्या दयाळ बापा, कालतें जाल्ल्या काळजांक तूं तुजी मोवाळाय दाखयताय आनी पाताक रोडून प्राजीत केल्लें पळोवन तूं समाधान जाताय. तुजे दयाळेन आमच्या मागण्या कान दी. हो गोबर घेतल्या तुज्या साकरांचेर कणवळायेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी प्राजीत काळाची दणवण शेवट पर्यां सांबाळून तुज्या पुताचो पासकसो गोटो नितळ काळजांनी संभ्रमूंक आमकां पावय. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कुटमाता नितलो
मोजी बात का कंटाळता अचंते सकर संता ये जेजू औंका कुत मागता नितोलोय मन पाथेता सर्वोजी बात काम कंठाळता अचंते सकर संता पत्का मोची माका फाबो उजो कटीन ससनासो कसवल बोले एम कोंडाचे सदान सलचा उचाचे ये जेजू औंका क्लूत मागता दितोलो मन पातियेता सर्मोजी पात काम कंटाळता अशांति सकर संता ये जेजू औंका कुत मागता नितोलोय मन पातियेता सर्मोची बात काम कंटाळता अचंते सकर संता पाता कादा हवे स्वाडले सासनी सुदेवा गेले सांडलो सागा अंच बोडव्यासो संतोष देवा बोले सो ये जेसू आँका गुट माता दीतो लोई मुन पातेता सुर मुझे पात काम काटारता आचंदी सकर संता ये जेसु हम का कुट माता दितो लोई मुन पाथेता सर्मोशी पात कम कंटाळता अचंते सकर संता भाऊ बहिणीनो येदळूस आमच्या कपलाचेर गोबर घालून आम्ही प्राजित काळ आरंभ केला. ह्या प्राजित काळार जे कितें पोवी सभा आशेता तशेंच तुमी आमचे तणा आशेता त्या प्रमाणे जिवंच्याक त्याच सर्गीच्या बापाचें बोळ आमी आमच्या मागण्यांद्वारे मागून घेवया. बापा पोवी सभेचो वडील पापा फ्रांसीस तुजे काकुळतीची वळख संवसाराक परगटता. ताचें मिसांव सफळ कर. ताचे संगी सर बिस्प याजक आनी धार्मीक तुज्या मोगाचें आनी काकुळतीचें प्रतिरूप जायशें कर म्हण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. नागरीक आनी राजकीय क्षेत्रांत आसलेल्या मुखेल्यांनी तांचे अधीन आसलेल्या लोकांच्यो सर गरजो समजून जेजूबरी चिंतून दयाळायेन आनी मोगान तांचे जतन घेशे तांचे मतेक उजवाड लाभय म्हण मागता. हिंसेची आनी मनशाक क्रूर तरान कश्टांची आनी जिवीशी मारची अमानवीय घडितां घडोवंक कारण जाल्ल्यांची काळजां तुजे सरशीन ओडून घे.
तुझे कृपेचे सत्येन तंका परिवर्तन कर मन मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमच्या पिडेस प्रायभोंत आणि विविध कष्टांक बळी झाल्यांक तुझे काकुळतेचो अनुभव लाभय तंका भलायकी समाधान तृप्ती लाभय तुझे कष्ट नेळतेल्या तंका उजवाड आणि धैर्य लाभय मन मागता बापा आमचे मागणे ऐक एवकरिस्ताच्या मेजा भोवरी हजर झालेल्या आम्ही सर्वांनी हो प्राचीत काळ अर्थभरीत रितीन करसूंक आणि आमची जिनी बदलूंक गरज असली कृपा दी मन मागता बापा आमचे मागणे ऐक भाऊ बहिणीनो मौनपणे आमचे वैयक्तिक इरादे सुम्या समर्पिया संपुरो थोड्याने आम्ही विविध रिचो निर्धार घेतला या प्राचीताच्या काळार जेजूक सड आणि सड लागी येवंक थोड्यो संगती साडूंक जावं पुरो आमी निर्धार घेतला त्या निर्धारान थीर रावंक तो सुसुमी आमकां बोळ दिवं दी म्हणून मौनपणी मागया तशेंच आस्थावन आमच्या हॉलांत चार दीस अमल पियो नेतान सुडके सुडका जोडच्या खातीर वस्ते शिबीर आसा जायते त्या शिबिरांत वांटिल्ली जातात ह्या शिबिरांत वांटिल्ली जावनच्या त्या सुमेस्तान अमल पियोन्या वयर जैत वरूंक तसो जेजू भोळ दिवं दी म्हणून ह्या घडये मागया सर्गींच्या बापा हो प्राचीत काळ आम्ही आतां आरंभ केला ह्या काळार चड आनी चड तुजे संगी रावूंक आम्ही आशेता आनी ह्या खातीर मागणें उपास आनी दान धर्म करून आमची जिवीत तुज्या पुता जेजूच्या जिविता सारकें करूंक आम्ही आशेता तर ह्या आमच्या बऱ्या मनाचेर तुजी आशिर्वाद घाल आनी तुज्या पुता जेजूचें कश्ट मरण आनी जिवनपण संभ्रमूंक आमकां सामी आयती करतासतना चड आनी चड ह्या मिस्तेरान गुणाये कुसूंक आमकां फाव कर्म मागता त्या सुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन